Hi guys, welcome back again on my channel Jason Max. Radhe Radhe. Like it's not topic, it's like inside what I feel today. Like even I do accept my English is little like it is not what we said that English what today's like generation speaks. My English is little like low level English. I do accept that. आणि हांव लायक इंग्लिशीन कितें म्हणटा तें व्हडले स्टेटमेंट्स करना हां माझे लायक ग्रॅमेटिकल मिस्टेक जाता हे कित्याक कशें आसा इंग्लीश शिकोन लायक हांव पास आवट जावन 7 वर्सां जालीं 7 वर्सांनी लायक कशा तुका म्हाका लायक रेगुलर बरोवपाची हेजी संवय ना सो मिस्टेक्स जाता लायक एक म्हाजे विडियोन हांवें लायक डिस्ट्रॉयींग मिनिस्ट्री इन डिस्ट्रॉयींग गोवा यंगस्टर लायक करियर्स अशें घातलेलें लायक डिस्ट्रॉयींग ते स्पेलिंग I use it like DI नॉर्मली डिस्ट्रॉयींग या DE यूज जाता सो तेजेर एकट्यान एक कॉमेंट केलो बीटेक आनी लायक मिनिस्ट्री डिस्ट्रॉयींग अशें ताणें कॉमेंट केलो लायक हांव ते एक कमेंटेटरा लायक व्ह्युअराक सांगपाक सोदता पळय म्हाजें लायक इंग्लिशीचेर तुमी इतले लायक कॉन्सन्ट्रेट जावचे पेक्षा हांव जी मॅसेज शेअर करता पळय ते मॅसेजीचेर तुमी लायक कितें ज्ञान घेया कितें तेजेर लायफाचें कितें म्हणटा रियलायजेशन म्हणटा पळय तेजेर इम्पॉर्टन्स दिया म्हाजें म्हाका लायक फेम मेळोन पॉप्युलरिटी पॉप्युलर जावन म्हाका कांयच फायदो ना म्हाका एक बरें दिसता एक कर्मान जगोवचें दिसता लोकांचें कितें बरें करूंशें दिसता म्हूण हांव लायक भरपूरशें लायक हाव दीस गव्हर्मेंट इज लिंक वीथ एम्प्लॉयमेंट टुडे लायक जनरेशन आमच्या जनरेशनाचें जें एम्प्लॉयमेंट आसता पळय ताका गव्हर्मेंट कसो लिंक जाता तें हायलायट करता कित्याक बाय बसली हांवें गोंयान पळयलेलें आसा कशें आसा गोंयकार आहा पळय जो लायक म्हाजे सारको गोंयकार आहा पळय तो कामा बाबतीन विटना हांवें 16 वरां सुद्दां एक दिसा काम केल्लेलें आसा एक दिसा अशें न्ही अशें लायक म्हयन्याचे म्हयने काम केल्लें आसा एकूच शिफ्टी नायट शिफ्टी लायक सांजचे 4 वचोन दुसरे दिसा 8 येयलेलें आसा जेवण हें तें सारकें न जेनासतना न्हीद बीन सारकी पाड करून हांवें काम केल्लेलें आसा हांवें काम भरपूर एक्स्ट्रीम लेवलार केल्लेलें आसा आनी हांव म्हाजें काम दुसऱ्यांक कंपेरिजन करना पूण हांव सांगता कशें लायक हे गव्हर्मेंट ऑफिशल्स आसता पळय ते आपलें काम करिना म्हणून आमकां सोंसपा पडटा कशें ते लायक इलिगल लायसन दिता लायक सगळे लायक फार्मा कंपनीज लायक बीग बीग ब्रँड कंपनी टॅक्निकल कंपनी आसता पळय ते SOP करता हायर स्टँडर्ड एक स्टॅम्प मारलेलो आसता ते फॉलो करता हे ते पूण बाय पर्सनली हांवें पळयलां तेंकां ते कांयच तो फॉलो करिना जे IAS 3001 कितें आसा पळय हायर स्टँडर्ड कितें ते लेबराचें लिंक आहा पळय पळय तेज्या इन्फॉर्मेशन खबर आहा पूण हांव तें मेमरायज करिना तेज्या लायक एट द टायम ऑन द स्पॉट म्हाका एक एकदां याद येयना सो कशें आहा तें एम्प्लॉयमेंटाचें कितें हायर स्टँडर्ड्स कितें आहा पळय तें थ्रू आवट इंडिया एकूच आसा ते फॉलो करूं जाय ते गोंयांत तरी कंपनी फॉलो करता अशें हांवें जाल्यार पळोवना हांवें बऱ्या बऱ्या ब्रँडांनी काम केलां तुमी म्हणटले लायक बारीक बारीक ब्रँडांनी काम केलां तशें जाल्यार ना हांवें व्हडल्या व्हडल्या ब्रँडांनी काम केलां आनी हांव म्हाजे चडशे जॉब फिक्सूच आयले लायक म्हाजे 15 जॉब फिक्सूच आयले अंडर कंपनी म्हाजो फर्स्ट जॉब जो सुद्दां आयलो पळय जो शिकला एज एन प्रोडक्शन इंजिनियर इट वॉज लायक अंडर कंपनी आनी आय गॉट प्लेस थ्रू एन लायक कॅम्पस प्लेसमेंट लायक रेअर भुरग्यांचें जाता आय वॉज लायक अमोंग द टॉप 21 फ्रॉम द कॉलेज 21 जाण भुरगे सिलेक्ट जाल्लेले तितून भरपूरशे टॉपर्स आयले ते आमचे क्लासींतलो टॉपर्स आयले इवन म्हाजे बॅक्सूय भरपूर आयले तेन्ना एट दॅट टायम हांव जेन्ना रिक्रूट जाल्लें हांवें चिंतलेलें म्हाजें क्लियर जातलें पूण जावना एट द टायम एक सेमिस्टराचो 7 पेपर क्लियर करपाक शकता तेजे वयर क्लियर जायना तरी पूण हांवें नॅक्स्ट सेम लायक कशें म्हाजें बॅग घेवन सुद्दां हांव जॉयन जावन मागीर कशें जालें ते SOP हे ते ट्रेनींग जायना जालें म्हाजे कडेन सो हांवें तें काम रिजन भरपूर आसा नॉट जस्ट एन SOP ट्रेनींगाचें रिजन आशिल्लें कशें आहा फार्मा कंपनीन कल्चर आसता ते एन मॅकानिकल कॅन्डिडेटा एन फार्मा कॅन्डिडेट करपाक सोदता आनी फार्मा कॅन्डिडेटा टॅक्निकल स्ट्रॉंग करपाक सोदता सो जर आमी शिकल्यात टॅक्निकल जाल्यार आमी फार्मान प्रो जावन कितें फायदो हां लिगल थोडे मॅटर्स हे ते खबर आसले जशें म्हाका खबर आशिल्लें क्रॉस कंटामिनेशन कशें जाता कशें कित्याक तूं SOP फॉलो करूं जाय कित्याक तो प्रोसिजर एक फॉलो करूं जाय कित्याक R&D आसता कित्याक लायक क्वॉलिटी चॅक्स आसता कित्याक लायक अप्रुवला तुका दुसऱ्यांकडल्यान लायक रिव्यू घेवपा पडटा इन्स्पेक्शन घेवपा पडटा हे भायर बसलें हांवें पळयलेलें सो हेजे कमेंटेटर म्हणजे कमेंट मारपी आहा पळय व्ह्युअर तेंकां हांव सांगता पळय म्हाज्या विडियोचेर कमेंट मारचे पयलीं सुद्दां 10 फावटी चिंता हांवें लायफान भरपूर स्ट्रगल केलां हांवें म्हाजी लायफाची 7 वर्सां सुद्दां न्ही 7 चड वर्सां काम केल्लेलें आसा
हांव 10वी आसतना सुद्दां काम करतालो कंपनीन. इट्स लायक इलिगल इन लायक थ्रू आउट इंडिया. मायनर्स आसता पळय लायक बिलो 18 एजी सकयल आसता पळय त्या भुरग्यांनी काम करूंक जायना. अशें गोंयान चलता. भरपूरशे लायक भायल्यान लोक येता आसामीच्या. हांव बिस्लरीन नाशिल्लें तें सांगता तुमकां. लायक सामकें फ्रेश सांगता. थंय भरपूरशे भुरग्यांचे लायक वोटींग कार्डां आसलीं. पूण वोटींग कार्डाची एज आनी तेंची लायक पर्सनल आयडीची एज मॅच जायनाशिल्ली. इवन तेंचे फिजिकल अपियरन्स ते 18 वर्सां सुद्दां जावन आसलीं तेंकां. पूण तरी पूण ते थंय काम करता आनी तरी पूण तो मेघनाथ सुरेश पागी तेंकां अलाव करता. दीस इज वॉट हॅपनींग इन थ्रू आउट गोवा. कित्याक जे लेबर मिनिस्टर आसता पळय तो ग्रावंड लेवलाक लायक सामकें सकयल जमनीच्या लेवलाक केन्नाच काम करिना. तो केन्ना बाय पासून येवन पळयना या तेज्या फिल्ड ऑफिसरांक या तेजे लायक जे ऑफिसर आसा पळय तेंकां तसो गायडन्स दिना. कित्याक तेवूय कशें आसता जशें मिनिस्टर चोरता तशें तेवूय चोरपाक पळयता. सो ते कंपनीच्या मॅनेजमेंटा कडल्यान प्लांट मॅनेजरा कडल्यान सगळ्यां कडल्यान ब्रायब्स घेता. अशें तो पागी सुद्दां करतालो. अशें ग्रावंड वॉटर लेवल इतलें तूं चोरूंक शकना. पूण तो चोरतालो. तुमी बिस्लरीचे लायक डेटा शीट सेल्साची डेटा शीट पळोवपाक शकता. कितले तो ग्रावंड लेवल वॉटर ते कशें आहा तें लोकांक विकून प्रॉफीट घेतालो. आनी कोणाक विकतालो तेंवूय सांगता तुमकां. जे भायल्यांतल्यान लोक येता पळय तेंकां उदकाचो वालोर सुद्दां नासना. अर्दी बाटली पिता अर्दी बाटली वेस्ट करता. जे ड्रिंकींग वॉटर आसता पळय ते भरपूर वर्ल्डान कमी आसा. तेजी लायक एक रिस्पेक्ट दवरपाक जाय आमी. तेजी लायक एक कितें म्हणटा ते वालोर दवरपाक जाय. हें बिस्लरीन फॉलो जायनाशिल्लें. आनी टॉपीक होच ना भरपूरशे आतां इलिगलिटी जाताले. जशें लायक तुमकां हांव सांगता बारीकशे एक्सिडंट जाता व्हडले एक्सिडंट जाता ते रिपोर्टूच केन्ना जायनाशिल्ले. ते कॅज्युअलांक कशे टॉर्चर करताले आनी ते कॅज्युअलांक कशें जाताले तिंकां बाबड्यांक दुसरे कडेन काम मेळनाशिल्लें. तेंच्या स्टेटीन सुद्दां काम मेळनाशिल्लें. सो ते पयशा खातीर नाइलाज म्हणून काम करताले. हांवें एक थंय अशें पळयलें एक बाबड्याचो हात असो कापलेलो गेल्ले आसा बोटां गेल्लेलीं आसा. एकटो थंय एक फिक्स हें आशिल्लो कितें एम्प्लॉई आशिल्लो ऑपरेटर आशिल्लो तो तेजे बोटूच कट जाल्लेले फूल. अशें थंय सिच्युएशन आशिल्लें बोट फूल कट जावप हाडा सकट. इट्स व्हेरी रिस्की आनी हें केन्ना रिपोर्ट जायना. तिंकां कितें लायक कंपनीचे तर्फे कितें लायक